MLA Vijay Sardesai has demanded the suspension of Panchayat secretaries involved in scams, stressing the need for strict action to restore accountability at the grassroots level. तर तो सरकारी जावं थंयचो तो काल सस्पेंड जातालो म्हणून तांकां खबर आसतना पसून तो काल सकाळी थंय बसून खंय ताणें उरिल्लें कितें सायनी बिनी मारपाच्यो आहा त्यो मारल्या. तांचे ते नारायण नायकान बी ताचे व्हिडिओ काडिल्ले आहा कोण ताका घेवन येता कसो तो वता आनी तांणी फुगट्योय मारल्या की केन्नाची एक पिढा गेली म्हणून. सो बेजिकली पळय सरकार हे सेक्रेटरींक घालून दादागिरी करता. काल तुवें पळयलां आसतलें व्हिडिओ आयलो ना रुमणामळ पंचायतीक तांणी कोर्टांतल्यान ऑर्डर हाडल्या. कोर्टांतल्यान ऑर्डर कितें म्हणटा की तांचे जे तांकां जे डिस्क्वॉलिफाय केल्ले तातूंत ताजे स्टे आयली. स्टे आयली म्हळ्यार इलेक्शन जावपाचें. इलेक्शनाक जो अंपायर येवपाचो आसलो मॅचीक तो अंपायरूच येना मॅचूच जायना. हें कितें आतां एक कडेन जाता थंय सांकवाळे आमी भायर काडटा थंय आहा रुमणामळ आयलें. रुमणामळ जाता थंय आहा राय आयलें. राय जाता थंय आहा तूं आनी एक खंयचे हांगाचें म्हणटा आक्षे खंय आयलें. तें कितें आतां कितले इश्यू काडपाचे पण म्हाका तुका सांगता म्हणजे हड्ड्यान गडगड जावपाक लागता इतले इश्यू आहा म्हणजे आनी लोकांक आनी मेळूंक आनी गेल्लो. सो ते बरोवन बिरोवन आनी आज जे 25 पोर्टफोलिओ म्हळ्यार खरें आज स्ट्रेस आहा सगळें. आपशी 11 मेंबर आसा पंचायतीचे ते डिस्क्वॉलिफाय जावपाचे आसात जेणी स्वताच्या जे चॅक काडलेले आसात विड्रॉ केल्ले आसात. ती हायकोर्टान स्टेट गोवा ऑफ इलेक्शन कमिशनाक डायरेक्ट केल्ल्या पूण तो असेंब्ली आसा म्हणून ताणें पोस्टपोन दवरला तेंची हियरींग. कितें असेंब्लीक आनी हे हाजेर हांव विचारता म्हाका म्हाजी खरें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्यार बरें. पण गीग वर्कर्सांच्या हातून गोंयचे जनतेक कितें दुख्ख आहा आनी ते गीग वर्कर्सांक अनऑर्गनायज लेबर म्हणून कितें धोको आहा हें आमी सांगलां. बेसीक इश्यू आमी उलयतात तो रेव्हेन्यू कितें